भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणें सासणाचो विशय दी तांकां हे समया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमानता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबावलो आंकवार मरये थावन जल्मालो पोन्स पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो कोबार दिता. देव सर्व मनशांचें तारान आशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आंकवार मरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. शेकी ताच्या मरणा आनी जिवनपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींचीं दारां उगडलीं. देव सोडवणेचें देणें आमकां घडयेन दिवंक शकता, तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तांतू मनशांक सहभागी करता. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता. सोडवणेच्या चरित्रेंत देवान मोरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सरस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांत्र ताचें योजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणेच्या योजनांत वांटो आसा. देखून आमी मोरयेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवण पृथ्वीच्या पोंतान पोंत पावाशें मिनात घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सदां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसात्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवय पण एक भाग, पूण देवा पुताची आवय जावचे वर्ते भाग. मरी देवा पुताची आवय जाली. तिका इतलो व्हडलो संतोष भोगलो की ती धांवाधावी एलिझाबेथी सरशीन गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोस वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीनी मरियेचे भाग मानून घेवन देवाक अर्गां दिली आनी उपरांत मरियेन स्तुती किर्तना मुखांत्र देवाची महिमा वाखणली. मरी देवाची बरी खबर परगटिल्ली प्रथम स्त्री म्हणयेत. तिणें देव तिजे थंय मनीस जाला म्हणलें सत संतोसान एलिझाबेथीक परगटले आनी ते परगटणेक पुरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली. सडवणेची बरी खबर परगट करूंक आनी सेवेचें जिवन जियोंक मरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत तिचे आदर्श जिणेक कारण. देखून मोरयेची देख घेवन संतोसान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सडवणेची बरी खबर परगटया. तशेंच ते परगटणेक पुरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमच्या जिवीत एक बरी खबर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, बेतलेमान जेजू जल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देव पुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबांत जल्मल्लो तर आमकां कितलो संतोस भोगतो. आमी ताच्या जननाचें फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयेत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केलें ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सुमेस्तांक ताणें देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क दिलें. देखून ताच्या जल्मांतय गोवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी अंकवार मोरी आनी जुजे देवाक अर्गां दिवंक शकलीं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबांत सहज जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतरा करण्यांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसात्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, मोरी बाळक जेजूक तेंपलान भेटयता. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रान फर्मायल्या प्रमाणे तांणी केले आनी बाळक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगे देवाचे देणे हे सत समजल्ले मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्गां दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्पर देवा तावन येता. देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्मोवचें हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगें नवो भरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्यांक देवाच्या आश्रया खाल जियोंक आदर्श जावंक जाय. मोरयन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलान भेटयल्ले घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव भावार्थान ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू देवळान मेळटा. नजरेताचें कुटाम बागी आनी आदर्श कुटाम. जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळ्ळ्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसता ताका तांणी जेरुजलमाक पास्कां फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां सुकलो. व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय, थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भावार्थाचो गुटो संभ्रमताव आनी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागताव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्या वाखाणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी म्हत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतीन क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन मतींत आनी देवभिरांतीन वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटचीं मंदिरां आनी माया मोगाचीं बिडारां जातलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान रानये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेचीं बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकवारी मरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची आमची कर। देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर। देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर। संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळट आमची कर। भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर। भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर। भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासून विनंती कर। क्रिस्ताचे माये आमा पासून विनंती कर। पवित्र सभेचे माये आमा पासून विनंती कर। देव कृपेचे माये आमा पासून विनंती कर। भोव नितळी माये आमा पासून विनंती कर। गत नातिल्ले माये आमा पासून विनंती कर। आपुट माये आमा पासून विनंती कर। मोगा पात्र माये आमा पासून विनंती कर। विचित्र माये आमा पासून विनंती कर। सुबोधनी माये आमा पासून विनंती कर। रसनाराचे माये आमा पासून विनंती कर। सोडवंदराचे माये आमा पासून विनंती कर। पोश आनी अंकवारी आमा पासून विनंती कर। मनापात्र अंकवारी आमा पासून विनंती कर। परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासून विनंती कर। पदवेदार अंकवारी आमा पासून विनंती कर। दयाळी अंकवारी आमा पासून विनंती कर। विश्वासी अंकवारी आमा पासून विनंती कर। नीतीच्या आरशा आमा पासून विनंती कर। जनवायच्या शिरसना आमा पासून विनंती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणां आमा पासून विनंती कर। आत्मीक फलंगाना आमा पासून विनंती कर। मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आमा पासून विनंती कर। भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना आमा पासून विनंती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासून विनंती कर। दाविदाच्या बुरसा आमा पासून विनंती कर। दाडियाच्या बुरसा आमा पासून विनंती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासून विनंती कर। सोल्याच्या आर्का आमा पासून विनंती कर। सर्गींच्या दरवट्या आमा पासून विनंती कर। पंत्यापराच्या निकेत्रा आमा पासून विनंती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासून विनंती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासून विनंती कर। दुखेस्तांचे भुसावणे आमा पासून विनंती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासून विनंती कर। पडव्यांचे राणये आमा पासून विनंती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासून विनंती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासून विनंती कर। अपोस्तलांचे राणये आमा पासून विनंती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासून विनंती कर। अंकवारींचे राणये आमा पासून विनंती कर। सोमेस्त संत भक्तांचे राणये आमा पासून विनंती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले राणये आमा पासून विनंती कर। सर्गीं घेतिल्ले राणये आमा पासून विनंती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासून विनंती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासून विनंती कर। समाधानाचे राणये आमा पासून विनंती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले बोगस आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले काकुळट आमची कर। तुजे ससाय काल हे देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी। भगवंती देवाचे माये आमा पासून विनंती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भगवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सामातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 20 आनी 3 वाक्य 13 तावन 22। त्यावेळी जेजू म्हणालो, हाय तुमकां शास्त्रानो आनी फारिसेवानो, कपटी तुमी, सर्गींच्या राजाचें दार मनशाक तुमी मुखामुखी दमतात। तुमी जावन भितर रिगानात आनी रिगोवंक सोदतल्यांकी रिगोवंक सोडिनात. हाय तुमकां शास्त्रानो आनी फारिजवानो, कपाट्यानो, एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडटात आनी एकलो मेळटास तुमचे प्रास दोड्यान ताका यमकोंडाचे शिक्षेक पात्र करतात. हाय तुमकां हेरांक वाट व्हरून वेतल्या कुरड्यानो, तुमी म्हणटात कोणी देवळाच्या नांवान सापूत दीत जाल्यार तें कांय व्हड न्हय, पूण देवळांतल्या भांगाराच्या नांवान सापूत घाल्यार तो ऋणी जाता. कुरडे आनी मूर्ख तुमी, खंयचें व्हड भांगार की भांगार पवित्र करता तें देवाळ? ह्या शिवाय तुमी म्हणटात कोणी वेदीच्या नांवान सापूत दीत जाल्यार तें व्हड न्हय, पूण तिचेर अर्पिल्ले कानिकेच्या नांवान सापूत दिल्यार तो ऋणी जाता. केदे व्हडले कुरडे तुमी, खंयचें व्हड कानीक गी कानीक पवित्र करता ती वेदी? तर जो कोण वेदीच्या नांवान सापूत दिता तो वेदीच्या आनी तिचेर आसलेल्या सर्व वस्तूंच्या नांवान सापूत दिता. जो कोण देवळाच्या नांवान सापूत दिता तो देवळाच्या आनी तातूंत निवास करता त्या देवाच्या नांवान सापूत दिता. आनी जो कोण सर्गींच्या नांवान सापूत दिता तो देवाच्या सिंहासनाच्या आनी ताचेर बसलेल्याच्या नांवांनी सापूत दिता. देवाचें उतार हें. हेरांक सकयल घालून जी कापणोंक जायना, नीत जैत आमकां सलवणेन ती आपणावेत म्हण जेजन खुर्सार मरण आमकां देख दिल्या. देखून ह्या संवसाराक मनशापण घेवन आयिल्लो, रायपण सांडून दुबळ्या खावणेर जल्मालो. ताजे मरणाचेर जैत ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें आनी जे शास्त्री फारिजवांनी ताचे अंत्य म्हूण लेखल्ले आख्ख्या मनशा कुळाक बरवशाचें किरण जालें. साम पावल ताच्या मिसांव पयणार हर एकल्याक बरवशाच्या उतरांनी धैर्यान भरता. अशें तांचो भावार्थ थीर जाता. तेत्सलोनिकाच्या समुदायाक देवाच्या मोगांतय विश्वासी रावंक तो प्रेरण दिता. सुवार्थेन जेजू फारिजेवांनी शास्त्र्यांनी हेरांक कश्टोंचें पळोवन तांकां कठीण उतरांनी सत्राय सांगता. जिणेंत हेरांक तिदवंचें काम सलीस न्हय. जेजून हें काम विशेश मोगान केलें तरी ताका फाटीं मेळिल्लें मरण. ह्या संवसारी आशिल्ले वाटेर चलोवन खुर्सा सावळेन जियोवंक, सूख तिदवून जियोवंक आदार मागया. मोरयेच्या कथावीन काळजाक समर्पण. भोव भाग्यवंत रोजारीचे रानये, क्रिस्तांवांच्या आदारा आमी तुजे मुखार कलतेपणी सरपडता. तुज्या आवय सारक्या काळजाच्या वर्त्या बऱ्यापणा पासत तूं आमकां राखून व्हरतली म्हूण आमी पातयेता. मनशाकुळाची चारित्रां आतां चड आनी चड दुखाची जावंक पावल्या. अंतरीक झुजां वरवीं राष्ट्रांनी लोक जायत्या कश्टां नश्टांक सांपडला. आकांतवादींनी आनी भुरग्यांचें तशें स्त्रियांचें शोशण करतल्यांनी लोकान बेम भिरांतीन जिवोवचे बरी केलां. कोटेपण संवसारांत सोडून येवचें, कुटुंबां विबाड जावचीं आनी लग्नाचो बेस विबाडचो आमी पळोवन आसा. असल्या निर्भागी मनशाकुळाक आनी आख्ख्या संवसाराक तुज्या कथावीन काळजाक आमी भेटयता. काकुळतीचे माये, मागोन दी आमकां देवा लागचें समाधान आनी कृपा. कृपा एका किना भितर मनशांचें काळीज बदलूंक तांची. कृपा समाधान हाडची, वाडोवची आनी शाश्वत थीर करची. समाधानाचे रानये, आमा पासत विनाती कर. परजांनी आशेवचें तें समाधान झूज मांडच्या संवसाराक दी. समाधान सतातय, नितीतय आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगातय. तांची नासाचीं हातेरां पाटीं काडय, तांच्या आत्म्यांनी समाधान भर आनी देवाचें राज स्थापीत जावं. पवित्र सभेचे माये, संवसारार शिंपडलेल्या सगळ्या पवित्र सभेक तुज्या कथावीन काळजाक समर्पिता. तिच्या सुरविल्ल्या इतिहासांत तुवें तिचो मोग केलाय आनी तुज्या आदारान राखून व्हेलाय. पवित्र सभा कश्टांच्या परिगतेंत आसतना तुज्या कातावीन काळजाक सगळो संवसार आनी आख्खी पवित्र सभा समर्पण दिल्ली. हें समर्पण आमी नव्यान करता. राख आमच्या पापा साहेबाक, सर्व बिस्पांक, याजक आनी धार्मिकांक, तांणी भावार्थांत आनी तांच्या बेसांत तिरसान सांबाळ्न हेरांक तांणी भावार्थांत वाडावळीक हाडिशें कर. सगळ्या भावार्थ्यांनी जेजूच्या शिकोवणेच्या वाटेन सलाशें कर. दी तूं समाधान, सुखी झगड्यां आनी नासमजणी निमती कातोलीक पवित्र सभेंतावन विंगड सरिल्ल्या भावार्थ्यांक चड करून तुजें भक्तीपण आदारलेल्या आनी तुका मान केल्ल्या लोकांक क्रिस्ताच्या एकाच हिंडांत एकाच खऱ्या गोवळ्या काल पाटी हाड. पवित्र सभेक खरें समाधान आनी सुटका लाभय. आमचे थंय आपोस्तलीक उर्बा चडय. सगळ्या संवसारार आनी पवित्र सभेंत समाधान आनी भद्रती येवच्या खातीर तुज्या कथावीन काळजाक, सगळ्या संवसाराक आनी आमकांच आमी समर्पण दिता. अशें सर्व परजा एकामेका लागीं आनी देवा लागीं समाधानेन जियों. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आमी आतां सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशेंच सदां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या सर्व गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये सदां सादार तुजो, जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो, पुतान तुज्या केल्या तुका शाबितासरो निर्भाग्यांचो, कुमोक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार, कुमोक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार कितले उठोंक पेसाडल्यारी परतून परतून पडता सासांव अस्कता आमी भाळां तुजी माये आमकां पाव म्हूण मागता कुमोक तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार कुमोक तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.